देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जेजू आमकां सर्वांकी आपोवणें दिता. जेजू समेस्त लागीं उलोवन म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशीक व्हरता जाल्यार वय आज जर तर म्हाका वा तुका कोणी तो जावं दी, खंयच्याय जातीचो जावं दी, खंयचेय ताचें घराणें जावं दी, कसलोय पातकी तो जावं दी, जर तर जेजूचो पाटलाव करूंक तूं कुशीक व्हरताय जाल्यार जेजू आमकां आपोवन आसा. आम्हा सर्वांकी रचलेलो देव तो आमकां आपोवन आसा. तुका खुशी आसा जाल्यार म्हजो तूं पाटलाव कर. करीचे जाल्यार कितें करीचें म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां सांगता. तुकाच इन्कार कर. पयलीं हांवें करूंक आसा, म्हाकाच इन्कार करूंक आसा. म्हजो स्वार्थ मरूंक आसा. वय हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मनान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या सक्तीन देवाचो मात्र मोग करूंक आसा. तवळ मात्र हांव आशिर्वादीत जाता. कशें साध्य? म्हज्या करण्या वरवीं साध्य गी ना, बिलकुल ना. बगर हांवें मरूंक आसा म्हज्या स्वार्थाक. हांवें पळोवंक आसा तो कुरीस तें मरण जेजूचें खरें. जेजून सोंसलां तें मरण जावं पुरो, पूण म्हज्या पातकाचो सांबाळ मरण आनी म्हजें मरण जेजून खाण गेलें आनी त्या मरणा वरवीं म्हाका जैत मेळ्ळां. आज सांत पावल म्हणटा, आज हांव जियेना बगर ह्या कुडींत जेजू जियेता. हांव क्रुसार सगळें मारन जालां. संवसार हांवें मारला सक्कड म्हज्या कितें सक्कड आलोचन आसा, म्हजी कुशी कितें जावन आसा, म्हजें आलोचन, म्हजें कितें चिंताप आसा तें सगळें संवसार सकड हांवें क्रुसार किळायला बगर तो जेजू क्रिस्त क्रुसार किळायलेलो. तो जेजू क्रिस्त, जेजू जिवंत जावन आसा आनी तो म्हजे थंय जियेता आनी तो म्हाका सस्नीक जिविता कुशीक व्हरता म्हणून सांत पावल सांगता. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंयसर आमकां आपोवणें दिता ताचो पाटलाव करूंक. वय जर तर तुवें सगळो संवसारच जोडलोय म्हणजे त्या पूण जर तर तुजो आत्मो तुवें होगडायलो जाल्यार कितें तुका फायदो? वय ह्या संवसाराक आमचें क्षणीक जिणें भाव भयणीनो, क्षणीक रितीन आमी जियोन आसा, पूण शाश्वत जिणेक देवान आमकां आपोवणें दिलां. वय थंयसर जेजूक क्रुसार मारलेल्या वेळार थंय दोग सोर आसले. थंयसर शिपाय आयले आनी थंयसर ते मेल्यात गी पळयतना ते मरूंक नासले. तांचे पांय मोडून थंयसर मरण तांकां मेळ्ळें. पूण जेजू लागीं येताना जेजू मरण पावुल्लो. जेजूची कूड मरण अनुभव करनासली, पूण थंयसर मेला म्हणून थंयसर त्या काळजाक भालयांनी तोपता आनी तवळ थंयसर उदक आनी रगत मात्र वळटा. कितें जावन आसा भाव भयणीनो, आज म्हजो स्वार्थ मेला म्हणून हांवें चिंतिचें जाल्यार पयलें म्हाका कळीत जायचें, जर तर दुरसोणें वा कितेंय सकट म्हज्या विरोध, शुभ वार्तेच्या विरोध थंयसर कितें सकट म्हजें थंय येता जाल्यार शुभ वार्ता धरन, म्हाकाच इन्कार करन, आपणाचो कुरीस व्होवन जेजूचो पाटलाव करतना कितें जाता, कश्ट चुकलेनात आनी त्या तवळ कितें जाता म्हळ्यार तवळ आमकांय जर तर भाल्यांनी तोपल्यार, उतरांनी तोपल्यार आमकां कितेंच करूंक जायना बगर आमी जेजू क्रिस्ता थंय मरण अनुभव केला. जेजू क्रिस्त थंय आमी मेल्या बगर जेजू जियेता म्हजे थंय म्हणून आमकां आमच्या स्वार्थाक आमकां मरूंक साध्य जाता. आज भाव भयणीनो, एका दिसा हांवें उठाचें, तो कुरीस पळयचें आनी त्या कुरसार म्हजें मरण जावन आसा. म्हज्या पातकाचो सांबाळ मरण हांव मेल्या म्हणून केदाळ आमी उरता तवळ मात्र जेजू खातीर आमकां जिवंक जाता आनी जेजू आमकां आपोवन आसा. ये म्हजो पाटलाव कर. आमेन.